नमस्कार सगळ्यांक. आयच्या ह्या फेसबूक लायव्ह जे आसा हे फेसबूक लायव्ह करचे पडले आनी तेका कारणूय तशेंच आसा. हांवें सांगलेलें की 10 म्हणजे 10:15 हांव लायव्ह येतलो, 2 मिनटां लेट जाला. 2 मिनटां हो लेट ह्याच कारणां खातीर जाला की हांव कांय मुद्दे बरोवन काडटालो जे म्हाका आयच्या ह्या लायव्हान मांडपाचे आसात. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की सद्या झेडपी इलेक्शन जें आसा तें डिक्लेअर जाल्लें आसा आनी हें झेडपी इलेक्शन जें आसा तें 12 तारखेक जातलें आनी 14 तारखेक रिजल्ट जातलो. आमी सगळ्यांनी फाटल्या अत्यंत वायट काळ पळयलो, वायट परिस्थिती पळयली कोरोनाची. आनी ह्या कोरोनाच्या काळान आमचो सत्तरीचो जो भाग आसा, गांवगिरो वाठार आसा, ह्या सत्तरीच्या गांवगिऱ्या वाठारान आयज जशे लोक प्रतिनिधी येतात, आयज जशे मतां मागूंक येतात, आयज जशे मिटिंगो घेतात, कॉर्नर मिटिंगो, आनी आपल्या फेसबुकाचेर, आपल्या सोशल मिडियाचेर नेटान घालतात की इंटरॅक्शन विथ माय पीपल म्हणून. हे मनीस कोरोनाच्या टायमार खंय आसले हो एक मोठो प्रश्न आसा. आतां इलेक्शनाच्या टायमार माय पीपल आनी मागीर बाय पीपल, बाय बाय पीपल असो ह्या लोकांचो एक आयज पर्यंतचो इतिहास आसा. आयज पर्यंतचो तेंचो राजकीय कारकीर्द पळयत जाल्यार होच तेंचो इतिहास आमकां सगळ्यांक नजरे मुखार येता. आनी आयज लायव्ह येवपाचें कारण हेंच, कारण जेन्ना इलेक्शन येता, जेन्ना मतदानाचो टायम येता तेन्ना हे लिडर जे सत्तरीचे व्हडले लिडर म्हणटात आपल्याक स्वताक, एक विकास पुरुश म्हणटात, ते आमकां गांवगिऱ्या वाठारांत दिश्टी पडटात. बाकीच्या दिसांनी हे खंय आसतात हो एक संशोधनाचो विशय आसा. आनी आतां प्रत्येक दिसा, दर दिसा, आयज खंय पर्यां मिटींग केली, आयज खंय वाळपय मिटींग केली, आयज खंय सावड्ड्या मिटींग केली, आयज खंय नगरगांव मिटींग केली, अशा तरेचे फोटो ते घालतात आनी लोकांची दिशाभूल करतात. तेका लागून खंय तरी हेंचो जो एक राजकारणाची जी स्टायल आसा आयज पर्यंत लोकांक पिशें करपाची, तेचेर खंय तरी उलोवपा खातीर, जो राग मनन आसा तो उलोवपा खातीर आयज हांव लायव्ह येयल्लो आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा जो मनीस गांवगिऱ्या वाठारांत इलेक्शन जेन्ना नासता किंवा हरशीं जेन्ना लोक तेका निवडून दिता, इतले लोक गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक तेका मतदान करता. प्रत्येक इलेक्शनाक 2007 पासून जर इतिहास आमी काडीत जाल्यार आयज 2000 आतां पर्यंत म्हणजे इतलो काळान तेणी 5 काय 6 फावटी इलेक्शनां सत्तरीन केली. प्रत्येक फावट लोकांचो विश्वासघात केलो, प्रत्येक फावट आपल्याक मनमानी कारभार केलो, जाय तेन्ना राजिनामो दिलो, जाय तेन्ना ह्या पक्षांसून त्या पक्षान गेलो, फक्त लोकांच्या उद्देशी. त्या मनशान लोकांचो फक्त विश्वासघात केला आनी आयज परत एक फावट खंय तरी हो विश्वासघात करपा खातीर तो गांवांनी भोंवता. हो मनीस आयज गांवांनी भोंवता, पूण म्हाका इतलेंच दुर्दैव दिसता आमचे वाळपयचें, आमचे सत्तरीचें, की हो मनीस जर आतां जो गांवांनी भोंवता तो जर इलेक्शन जाल्या उपरांत कंटिन्यू जर गांवांनी भोंवलो जाल्यार म्हाका दिसता आयज आमचो सत्तरी तालुको जो आसा तो खंय तरी गोंयांत नंबर 1 आसपाचो डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत किंवा विकासाच्या बाबतींत. आतां तुमी म्हणटले वाळपयन विकास खूब जाला आनी तूं म्हणटा की वाळपय विकास जावंक ना कित्याक अशें तुमी म्हाका विचारतले. पूण आयज जर तुमी वाळपय आमच्या येशात जाल्यार विकास कसो चुकीच्या पद्दतीन आनी मनमानीक पद्दतीन जाला हें तुमकां दिश्टी पडटलें. आमी वाळपय सिटी जी आसा, आमचें वाळपय शहर जें आसा थंयच्यानूच सुरवात करुया. आयज आमचो बस स्टँड पळया तुमी खंय आसात, आयज आमचो मार्केट कॉम्प्लेक्स तुमी खंय आसात तो तुमी पळया येवन वाळपय. जंय खंय गांवांत बस स्टँड बांदला, सिटी एकी कडेन उरली, बस स्टँड एकी कडेन उरलो, मार्केट कॉम्प्लेक्स एकी कडेन उरलो, नुस्तें मार्केट आनी फीश मार्केट, फळ आनी फुलांचें मार्केट केलां, थंय कोण बसना. हें कित्याक जाता? कारण 2007 होच राजा आसलो, होच सीएम आसलो आनी जाय तशें तेणी केलें पणजे रावन. हो रावतालो पणजे, मिरामार आनी विकास करतालो वाळपयचो. पूण हो सगळो विकास चुकीच्या पद्दतीन केल्लो आसा आनी हो पयसो आमचो खर्च जाला. आमचो खर्च पयसो हेणी आपल्याक जाय तसो केला म्हणून चड वायट दिसता. आनी आतां तो परत गांवांनी येयला लोकां कडेन मतां मागपाक झेडपीची. हो मनीस केन्नाच गांवांनी येयना, फक्त इलेक्शनाच्या टायमार हो मनीस गांवांनी येता, लोकांक सांगता आपूण जॉब दितलो, लोकांक सांगता आपूण हें करतलो, आपूण तें करतलो. पूण हांव सत्तरीच्या सगळ्या भुरग्यां कडेन आनी आमचे जे तरणाटे भुरगे चले आनी चलयो आहा तांकां तेंचे कडेन हात जोडून मागता, तेंचे कडेन विनंती करता की तुमचे कॉशन्स जे आसा, तुमचें जें मन जें आसा तेचेर हात दवरात, तुमच्या काळजारान तुमी विचार करात. हो मनीस तुमकां कसो फटयता हें तुमकां कळटलें.
आयज आमच्या 70 गांवगिऱ्या वाठारांनी जायते प्रश्न आसात. जावं तो जमीन मालकीचो प्रश्न आसत, जावं तो अभयारण्याचो आसत, जावं तो फॉरेस्टाचो आसत. आयज पर्यंत ह्या मनशान हो प्रश्न सोडोवपा खातीर कांयच करूंक ना. कांयच तेणी करूंक ना. आनी तो फक्त इलेक्शनाच्या टायमार गांवांनी येता. आनी तो गांवांनी सुद्दां जेन्ना येता पळय तेन्ना त्याचो एक पांय गाडयेन आसता आनी दुसरो पांय जमनीर आसता. म्हणजे ताका घाई जाल्ली आसता. केन्ना एकदां हांकां तोंड दाखोवन आनी केन्ना एकदां वचून आनी तेची चूक ना. आमी तेची चूक म्हणपाक शकना. कारण ताका आमी प्रत्येक फावट निवडून दिता, प्रत्येक फावट ताका कौल दिता. तो ज्या उमेदवाराक उबो करता ताका आमी निवडून हाडटा. सो तेची चूक ना. ताका खबर आसा आमच्या गांवचे लोक जे आहा ते कांय ना, तांकां एकदां तोंड दाखयल्या पुरो इलेक्शनाच्या टायमार ते आपल्याक मतां आपल्याक मारतले आनी आपल्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडटले हें ताका खबर आसा. पूण म्हाका दिसता हो जो टायम आसा जेडपी इलेक्शनाचो, ह्या जेडपी इलेक्शन ताका धडो शिकोवपाक जाय, ताका तेचो जागो दाखोवपाक जाय. हांव चड मुद्द्यांचेर उलोवचो ना. हांव कांय थोडे मुद्दे आसा तेच हांगासर मांडटलो. आयज आमच्या गांवांनी 70च्या अभयारण्याचो इश्यू आसा, फॉरेस्टाचो इश्यू आसा. हे दोन मोठे इश्यू आसा. आयज पर्यंत फाटली 50-60 वर्सां तेच्या पेक्षा परस मायज ज्यो पिळग्यान पिळग्यो आमच्या गांवांनी लोकांनी काडल्यो 70च्या, मागीर जावं सावड्डे पंचायत, करंजोळ आसत, कुमठो आसत, बंदेरवाडा आसत, काजरेदाड आसत, आमचे शीर आसत, धडा आसत, मेळावली आसत, किंवा हे जे लोक आहा हेंच्यांनी लोकांनी आपल्यो पिढयो थंय काडल्यो. पूण आयज लोकांक जमीन मालकी प्रश्न ना, हक्क मेळना जमनीचो. हें कित्याक लागून? कारण आमचो लोकप्रतिनिधी जो आसा पळय वाळपयचो, तो फक्त आपल्या स्वार्थाचें राजकारण करता. ताका लोकांचें कांयच पडलेलें ना. आयज आमच्या 70 तालुक्यान इतले गांव आसात अजून सुद्दां जंय उदक सारकें मेळना, जंय लायट ना, जंय रस्ते सारके ना. आनी हे प्रश्न तो केन्नाच येवन थंय पळयना. स्वता ग्रावंड रियलिटी गांवांनी येवन तो केन्नाच पळयना. कित्याक तें खबर आहा आपल्याक लोक निवडून हाडटले आनी आपूण जो कॅन्डिडेट जावं पंच आसत, जो झेडपी आसत, ताका लोक निवडून हाडटले तें खबर आसा. पूण अशें जावंक जायना. आयज आमचो आलवारा सारको इतलो इश्यू आसा, आलवारा लँड. आयज सरकारान जेन्ना आलवारा लँड जो आसा तो लोकांच्या नांवार करपा खातीर फायली तयार कर म्हणून सांगल्यो, लोकांनी लाखांनी पयशे मोडले. म्हणजे जर सगळ्या लोकांचे पळयलें लाखांनी लोकांनी पयशे मोडले आलवारा खातीर. प्रक्रिया केली, प्रोसेस केलो, पूण आजून लोकांच्या नांवार जमनी जायना. हेचें कारण कितें? लोक बाबडे प्रायमरी लेवलाचेर मामलेदारान वयता, डेप्युटी कलेक्टरान तेंचो जो प्रोसेस आसा तो करता. पूण फुडल्या लेवलाचेर सरकारी पातळीचेर जो प्रोसेस जावपाक जाय किंवा जो पाठपुरवठो जावचो तो जायना. हेचें कारण कितें? आमचो लोकप्रतिनिधी न्हिदला. आनी जर तुमी बारीक जर विचार करीत जाल्यार तुमच्या मनान आनी तुमच्या लक्षान एक गजाल येतली की गोंय विधानसभेन वाळपय मतदारसंघाचे किंवा 70चे खंयचेच प्रश्न हायलायट जायना. जावं तो बाकीचे सगळे आसत, आलवाराचो लँड आसत किंवा जमीन मालकी प्रश्न आसत, आमचो फॉरेस्ट आसत, अभयारण्य आसत, हे केन्नाच हायलायट जायना. हेचें कारण कितें? तांकां लोकांक दाखोवपाचें आसता, गोंयच्या जनतेक दाखोवपाचें आसता की 70न कांयच प्रश्न ना, 70न सगळें बरें चल्लां, अशें तांकां दाखोवपाचें आसता. पूण तशें चित्र ना. 70 गांवांचे आमचे 70, ह्या 70 गांवचे 700 प्रश्न आसात. कितलेशेच प्रश्न आसात. पूण हे प्रश्न सोडोवपा खातीर हो मनीस कांयच करिना आनी फक्त इलेक्शनाच्या टायमार तो गांवांनी येता. तेन्ना आतां आमकां विचार करपाक जाय की बाबा ह्या मनशाक, हो मनीस जेन्ना गांवांनी आमच्या येता तेन्ना हेका आमी जाप विचारपाक जाय, आमी ताका प्रश्न विचारपाक जाय की तूं आतां जो गांवांत येता आमच्या, तो इतले दीस तूं खंय न्हिदलोलो, इतले दीस तूं खंय आसलो. शेळ मेळावली सारको इश्यू जो आसा तो फाटले कितले दीस चलता, थंय तेची कापासतात ना थंय वचपाक. आपले मतदार जे आपले लोक आहा तांकां फेस करपाक ह्या मनशाक कापासतात ना. आनी हो मनीस स्वताक लिडर समजता. आयज आमच्या गांवांनी जो पब्लीक डेव्हलपमेंट आमी सार्वजनीक विकास म्हणटात तो कांयच जाल्लो ना. काडीचो सुद्दां जाल्लो ना. आयज आमच्या गांवच्यो तळयो, ज्यो गांवच्यो तळयो आसात त्यो अश्योच आसात, थंय इम्प्रुवमेंट जाल्लो ना. आमच्या गांवच्यो शाळा आसात, कितल्योश्योच शाळा आसात, थंय इम्प्रुवमेंट जाल्लो ना. आयज आमच्या गांवांनी रस्ते अजून पाविल्ले ना. आयज आमच्या 70चे मूळ प्रश्न जे आसा ते कोणूच हांगासर हो लोकप्रतिनिधी अजिबात लक्ष दिना. हेचेर आमकां विचार करचो पडटलो, हेचेर आमकां लक्ष दिवचें पडटलें. हो फक्त आमच्या 70च्या लोकांचो यूज करून घेता, आमचो वापर करून घेता आनी हें अतिशय चुकीचें आसा. हांव पळयता आतां तो जेन्ना गांवांनी वयता तेन्ना तो हें घालता, फोटो घालता, नायस इंटरॅक्शन म्हणटा तो, नायस इंटरॅक्शन वीथ माय पिपल. हे पिपल तुका इलेक्शनाच्या पयले दिसाना,
हे लोक तुका पयलीं दिसना, हेंच्यो समस्या तुका पयलीं दिसना. इलेक्शन लागीं पावलेत काय तुका याद येता? नायस पीपल, नायस इंटरेक्शन. बाकीच्या दिसांनी कितें? माय पीपल. आनी इलेक्शन जालें काय बाय पीपल. मागीर तूं लोकां वांगडा नासता. ही तेची ना, कारण तो रावता एकी कडेन आनी तो निवडून येता एकी कडेन. फाल्यां 70 जर कितेंय जालें, वायट जालें, जाल्यार तेचो ताका फटको ना, कारण तो 70 रावत ना, तो रावता भायर. सो ताका पडलेलेच ना, तुमी मरा नाल्यार जगा म्हणटा तो. पूण इलेक्शनाच्या टायमार आपले निवडून हाडा. आनी तेन्ना आपूण तुमकां तोंड दाखोवपाक इलेक्शनाच्या आदीं 1-4 दीस भोंवड्यो मारता गांवांनी भोंवपाक. त्या दिसा तो खंय तरी गेलो, खंय साट्र्या काय खंय असो पुला पोना बी रावन तेणी फोटो मारले. इलेक्शनाच्या टायमार पुला पोना फोटो मारले म्हणून जायना. तूं इलेक्शनाच्या पयलीं इलेक्शन तुका लोक निवडून हाडटा, विश्वासान निवडून हाडटा. लोकांची कामां काय तूं करीत ना. आनी हांव तरणाट्यांक सांगूंक सोदतां, म्हाजे जे तरणाटे आसात, आमचे 70चे जे तरणाटे आसात, जे आयज तेच्या फाटल्यान रावतात, तो खंय इलेक्शन मिटींग दवरता, कॉर्नर मिटींग, थंय ते वयतात, तांकां हांव एक सांगूंक सोदतां, तुमी विचार करा. 2007 ते 2012 ह्या टायमार जे लोक कामाक लागले 70 ते लागले कारण हो कितें म्हणटा तसो सीएम जरी दुसरो आसलो तरी हो दुसरो सीएम आसलो. तेन्ना जाय ते तेणी केलें. आमकां विचारिनासतना, लोकांक विश्वासान घेयनासतना तेणी डेव्हलपमेंट केली. सगळी चुकीची केली. होणा बस स्टँड पळयात, तुमी वाळपय बस स्टँड पळयात, थंय आतां पूल बांदता, थंय आजून बशी वचना. थंय मार्केट पळया खंय बांदलां तें, खंय बांदपाक जाय आसलें आनी खंय बांदलां तें. नाका तो विकास केल्लो आसा आनी तो आतां इलेक्शना टायमार लोकां कडेन येता. हांव 70च्या आमचे जे भुरगे आसात, जे शिकलेले आसात, जे खूब बरे आसात, जांकां विचार करपाची शक्ती आसा, जे विचार करूंक शकतात, जे कितें बरें आनी कितें वायट हें तांकां खबर आसा, तांकां एक सांगपाक सोदता. 2012 ते आतां 2020 ह्या काळान ह्या मनशान कितल्या लोकांक कामाक लायले तुमी पळया. कांयच कामाक लायिल्ले ना. हार्डली 10-15 लोक इतले कितले आसतले, तेच्या वयर तेणी लावंक ना. सो तुमी अशा भ्रमान रावनाका की हो मनीस आपल्याक कामाक लायतलो, गव्हर्मेंट जॉबाक लायतलो. अशें जावचें ना. ते दीस गेले. आतां हो जे कितें रिक्रुटमेंट करता, जे कितें भरता, तें सगळें इल्लिगल. ते सगळें स्क्रॅप जाता, नाजाल्यार कोर्ट तरी बडी मारता. सो तुमी त्रासान पडो नाका. हो बऱ्या मार्गान तुमकां कामाक लावंक शकना. आनी जो तेचे कडेन चान्स आसलो एक बरी डेव्हलपमेंट करपाक, ती तो करूंक शकना. आयज आमच्या 70 एकूय अशी इंडस्ट्री ना जंय लोकांक बरे जॉब मेळटा. एकूय ना. ACGLची कितें परिस्थिती जाली तुमकां खबर आसा, ती आतां बंद पडपाक पावल्या. थंय ती परिस्थिती जाग्यार हाडपाक पावलो ना. किंवा एक अशी इंडस्ट्री हाडूंक पावलो ना जंय लोकांक रोजगार मेळटलो. सो हेच्या कडल्यान तुमी रोजगार मेळपाची आशा सोडा. आनी मेळ्ळी सुद्दां रोजगार तुमकां, जॉब जरी मेळ्ळे गव्हर्मेंटाचे, जाल्यार तुमी फोंडान पडटले. कारण हेच्यो सगळ्यो ज्यो प्रक्रिया आसता त्यो बेकायदेशीर आनी इल्लिगल आसता. सो तुमकां जर फोंडान पडपाचें आसा जाल्यार तुमी हेच्या फाटल्यान रावात. म्हाका 70च्या सगळ्या भुरग्यांक, खास करून जे शिकलेले भुरगे आहा, तांकां एकूच हात जोडून विनंती करची कशी दिसता, ती म्हणजे हो मनीस जेन्ना तुमच्या गांवांत येता तेन्ना ताका विचारात, फाटलीं 5 वर्सां तूं खंय आसलो? फाटलीं 5 वर्सां तूं आमकां तोंड कित्याक दाखोवंक ना? हें ताका विचारा. तेची दादागिरी, तेची ती तोंडाची ती भाशा आहा पळय, तिका भिवन रावं नाका. हो कांय करपाक शकना. हो पोकळ आनी भिकुड्डो मनीस. ताका गांवांत येयल्या उपरांत ताका विचारा, फाटलीं 5 वर्सां तूं खंय आसलो? फाटलीं 5 वर्सां तूं आमकां तोंड कित्याक दाखोवंक ना? हें जो पर्यंत तुमी ताका विचारिना तो पर्यंत कांयच जावंक शकना आमच्या 70चे आनी खास करून वाळपय मतदारसंघाचे. आयज आमच्या वाळपय मतदारसंघात कॉलेज ना. आयज आमच्या वाळपय मतदारसंघात एक हायर सेकंडरी आहा वाळपय, तिची कितें दशा जाल्या ती तुमी वचून पळोवंक शकता. ती तो सारकी केन्ना करिना. थंय तिचें लक्ष ना. कारण 70च्या लोकांक जाणून बुजून अनपड दवरप, अनपड, हांव म्हणटा इलिटरेट दवरप, हें हेंचें काम. आयज जे भुरगे शिकल्या किंवा ज्या भुरग्यांक बरी नोकरी मेळ्ळ्या किंवा जे उच्च शिक्षण ज्या भुरग्यांनी घेतलां तें स्वताच्या मेहनतीचेर घेतलां, स्वताच्या बुद्धिमत्तेचेर घेतलां. आयज आमचो करंजोळ आसत, कुमठळ आसत, काजरेधाट आसत, हे भाग जे आसा थंय आजून सुद्दां लोकांक कितल्योश्योच समस्या आसात. आयज आमच्या 70 बशीची समस्या आहा. आयज आमच्या 70 उदकाची समस्या, आयज 70 आमच्या लायटीची समस्या. बुद्रुकवाडा, माजीक वाड्या वयल्या लोकांची वचून परिस्थिती थंय जगता ते. तांकां आजून लायट सारकी ना, स्ट्रीट लायट, थंय तांकां आजून उदक सारकें ना. आनी हो मनीस जो आसा
जो नायस पीपल नायस इंटरेक्शन म्हणटा तो आजून मॅजीक वाड्यार खंय पावूंकूच ना. सो अशी परिस्थिती आसा. सो गोंयांत ते एक चित्र निर्माण केलां. 70रीन कांयच समस्या ना किंवा वाळपय मतदारसंघात कांयच समस्या ना अशें ना. वाळपय आमच्या 70 गांवांच्या 70रीन 700 तरी समस्या आहात, पूण हो सोडोवंक पळयना. आनी म्हणून हांव तुमकां विनंती करतां, हेचो जो एरोगन्स आहा पळय, हेचो एरोगन्सी जी आहा पळय, तुमी कोण, तुमकां हांव विकत घेवपाक शकता, अशी तेची जी भावना आसा आनी तेचो जो एक थॉट आसा, तो थॉट आमकां खंय तरी पयस करचो पडटलो. त्या शिवाय आमी वाळपयचे लोक जे आहा पळय ते डेव्हलपमेंट, खरी डेव्हलपमेंट पळोवंक शकना. आतां डेव्हलपमेंट पळोवंक शकता, खंय बस स्टँड बांदला पूण त्या बस स्टँडार बशीच वचना, अशी डेव्हलपमेंट तुमकां जाय? कोणाचो बस स्टँड बांदला पूण थंय कोण वचत ना, अशी डेव्हलपमेंट जाय? हो विचार करात. अशे खूब इशू आसात. कोरोनाच्या टायमार हो खंय पावलो मनीस, तो तेका विचारा, आतां जेन्ना गांवांत येतलो पळय मतां मारपाक तेन्ना. मागीर तो करंजोळ आमचो काजरदाटचो रोड, जो फाटली कितलींशींच वर्सां जाली बाबडो अभयारण्यांत ते लोक रावतात, पूण अभयारण्य केन्ना मागीर जालां, तेच्या पयलीं पासून ते लोक रावतात. तांकां रस्तो मेळपाचो तांचो हक्क ना. आतां म्हाका काल कोण तरी फोन मारलो काजरदाटच्या एका मनशान, आनी तेणी म्हाका सांगलें तेणी खंय येवन नाल फोडला, रस्तो आपूण करना म्हणून. हांवें ताका म्हटलें नाल फोडला म्हणून तुमी खूश जावं नाका, रस्तो जाता तेन्ना तुमी पळया म्हटलें. नाल आतां कोणूय फोडटा. इलेक्शना टायमार तेणी अशे कितलेशेच नाल फोडले आनी अश्यो कितल्योश्योच पाटयो ज्यो आहा पळय त्यो इनॉग्रेट केल्या. पूण त्यो पाटयो इनॉग्रेट केल्यो म्हणून जायना. इलेक्शना उपरांत तो तें काम जावंक जाय, किंवा तो रस्तो जावंक जाय, किंवा ती बिल्डींग जावंक जाय. तशें कांयच जाल्लें ना. फाटल्या फावटी तेणी 7 काय 8 पंचायतीच्यो कोनशिला आमी म्हणटा पळय त्यो केल्यो, पूण तेंचें कांयच जावंक ना. आजून ते तश्योच आहा, थंय एकाय बिल्डिंगेचें काम सुरू जावंक ना. सो तो लोकांक 70रीच्या पिशे करता, लोकांक तो पिश्यान घालता, पिश्यान उडयता की आपूण हें करतलो, आपूण तें करतलो, आपूण हें करतलो, पूण हातीन तेचें कांयच जावपाचें ना. आनी कितेंय जर केलें जाल्यार तें सगळें इल्लिगल, कायदेशीर कांयच ना. आनी म्हणून तुमकां हांव विनंती करता की हो जो मनीस आतां इलेक्शनाच्या टायमार तुमकां जो आश्वासनां दिता, ही सगळी फटींग आश्वासनां. तेका गांवांत येयल्या उपरांत विचारा, जाप विचारा, आमचो जमीन मालकीचो प्रश्न केन्ना सुट्टलो, आमचो अभयारण्याचो प्रश्न केन्ना सुट्टलो, आमचो फॉरेस्ट एरियेचो प्रश्न केन्ना सुट्टलो, हो तेका प्रश्न विचारा. आयज सांग्या सारको आमदार जो आसा तो लोकांक घेवन सीएमा कडेन वचून किंवा विधानसभेन प्रश्न मांडून तेंचे फॉरेस्ट रायट हक्क जो आसा तेच्या अंडर लोकांक जमनी नांवार करून दिवपाक शकता. 400 450 जाल्यार आमच्यो कित्याक जावंक शकना? कारण हेका पडलेलेच ना. तो आमच्या 70रीन रावत ना आनी तेका 70रीचे विशयूच खबर ना. आनी तेका लागून ही अशी परिस्थिती जाली. तेन्ना हांव सगळ्यांक विनंती करतां, हात जोडून मागता, आमचे खास करून सगळे भुरगे, नगरगांव पंचायत, सावर्डे पंचायत, त्या उपरांत आमचे भिरोंडा पंचायत, ह्या सगळ्या पंचायतीच्या भुरग्यांक हांव आज जे सुशिक्षीत आहा, जेंकां शिक्षण जेंच्यांनी घेतलां, तेंकां हांव एक विनंती करतां की ह्या मनशाच्या फटिंगपणाक तुमी बळी पडो नाकात. ह्या मनशान फक्त फटिंगपणां केल्या. इवन उसगांवचे लोक जे आसात तेंकां सुद्दां हांव एक विनंती करतां, तुमी चड शिकलेले आसात, तुमकां चड खबर आसा. हो मनीस इलेक्शनाच्या टायमार येता फक्त, तेच्या उपरांत तो तोंड दाखयना. गव्हर्मेंट जॉबूय कामाक तेचे कडेन जायना. प्रायवेट बऱ्यो इंडस्ट्री हाडपाची कापासतात त्या मनशा कडेन ना, नाजाल्यार इतल्यान तो हाडपाचो. आयज आमी नेस्ले सारकी लाडफ्या एक इंडस्ट्री पळयत, एक नेस्ले इंडस्ट्री येयली पूण तेचे सरावंडींग जी एरिया आसा थंय कितली डेव्हलपमेंट जाली त्या नेस्लेक लागून, पण तशी खंयची फॅक्टरी नॉन पॉल्युटेड इंडस्ट्री हाडपाची हेचे कडेन कापासतात ना. कारण शेळ मेळोली सारको जागो जंय तेणी सांगलेलें की आपूण इंडस्ट्री हाडटलो, थंय तेणी कितें हाडलें तें तुमकां खबर आहा, तें सांगपाची आनी गरज ना. तेका लागून हो मनीस जो आसा ह्या मनशा पसून सावध रावात. हो फक्त आपलो फायदो पळयता. निवडून येयल्या उपरांत आपलो कसो फायदो जातलो हें तो पळयता. 70रीच्या लोकांचें तेका कांयच पडलेलें ना. म्हणून तुमकां एकूच विनंती करता की आयज आमचो 70रीचो मागास आसा, आजून सुद्दां इतलीं वर्सां ह्या 70री आमच्या वाळपय मतदारसंघान सत्ता भोगली, मंत्रीपदां भोगली, पूण आजून लायट, उदक आनी रस्तो ह्या सारक्यो सुविधा जर लोकांक मेळना, आनी जर लोकांक
म्हाका एक गजब दिसता आयज आमचे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा जावं ते कोणूय लोकल लेवलाचे जावं तेच्या कडेन वचून अशी सकयल मान घालून रावतात. कित्याक रावपा जाय तुमकां? कितें तुमी तेजें कितें आतां खाल्लां तुमी तेजें कितें जाल्यार तुमकां अशें रावचें पडटा. तेका तुमी सांगा आमच्या गांवांत हें जावंक ना, आमच्या गांवांत तें जावंक ना, आमच्या गांवांत लायट ना अजून. कर म्हणजे कर, करिना म्हणजे कितें? करपाक जाय. तूं रिप्रेझेंटेटिव्ह निवडून हाडला तुका लोकांनी. पूण जर आमचे लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हूच जर कांय ओग्गी रावता आसत, काय उलयना आसत जाल्यार म्हाका दिसता तशें जावचें ना. ताका लागून आमचे सगळे जे भुरगे सुशिक्षीत लोक, आमची भुरगीं तरणाटे चलयो चलयां हेंच्यांनी विचार करपाची गरज आसा आनी ह्या मनशाक तेचो जागो दाखोवपाची गरज आसा आनी तो सद्या हाय टायम आसा. इतल्यान हांव तुमचे कडेन मागतां आनी तुमी तें करतले. तुमचे जे हांव अशें म्हणना की तुमी हेंच करा तेंच करा, पूण तुमचें मन जें आसा तेचेर हात दवरात, विचार करात की बाबा आपूण कितें करपाक जाय आनी त्या प्रमाण तुमी करात. इतलीच तुमकां विनंती आसा. आनी हांव परत एक फावट हांगासर एक गजाल नमूद करपाक सोदतां, खास ती म्हणजे आमच्या सोनाळ गांवचे जे भुरगे आसात, सोनाळचे, तांकां हांव खास तेंचें अभिनंदन करपाक सोदतां. कारण तो आमच्या गांवांत जेन्ना येयलो वा सो कॉल्ड रिडर, तेन्ना आमचे भुरगे थंय कोणूच वचोंक ना. कारण आमच्या गांवांत तेणी कांय डेव्हलपमेंटूच करूंक ना, कांयच डेव्हलपमेंट तेणी केल्ली ना. आनी आमच्या भुरग्यांनी स्वाभिमान दाखयलो आनी ते थंय वचूंक ना. सो हांव प्रत्येक गांवच्या भुरग्यांक, प्रत्येक आमच्या पंचायत क्षेत्रांतल्या भुरग्यांक एक विनंती करता की तुमी विचार करात आनी हो इलेक्शनाच्या टायमार येता, आमकां फुलां मेळटा आनी नाच जाता. हें अशें केन्ना पर्यंत चलतलें हो तुमी विचार करात आनी तुमी निर्णय घेयात. इतलेंच तुमकां सांगता आनी हो फेसबूक लायव्ह हांगाच सोंपयता. थँक्यू.